सुकानंद प्रभास्कर आणि आपल्या मोगाळ वाडी हांगा जमलेल्या सगळ्यांक येवकारी भोमानीस मंत्री स्वास्थ्य वन आणि टीसीपी खाते गोंय सरकार सर तुमच्या शब्दरूपी मार्गदर्शनाक हातून या सुंदर कार्यक्रमाक हांगा उपस्थिती लायले आसा आमचे लाडके म्हाजेपेक्षा खूब अनुभवी असे नेतृत्व जे तुमकां लाभला श्री सुधीर ढवळीकरजी ह्या सरकारान मंत्री आणि आयज पंचायत चलो अभियानाच्या माध्यमांतल्यान आमी तुमचे मदीं पावल्या सगळे जिल्हा परिषद सदस्य सरपंच आणि हांगा उपस्थित सगळे पंच सदस्य ऑफिसर्स आमची महिला आणि आमचे तरणाटे जे हांगा उबे आसात ते आयज कार्यक्रमाचो उद्देश एकूच आशिल्लो की मुख्यमंत्रीचे एक मनान आशिल्लें आनी देशाचे प्रधानमंत्री जेन्ना चीफ मिनिस्टरचे कॉन्फरन्स तुमी घेतले तेणी सांगलें की प्रत्येक मंत्री आणि वेगवेगळे खात्याच्या माध्यमांतल्यान आयज श्री सुधीर ढवळीकर त्यांचे अनुभव माझ्यापेक्षा चड आमदार आहा तेजेपेक्षा चड तेंचो मंत्रीपदाचो तांचो अनुभव आणि जे वर्सां त्यांनी PWD खातें त्यांनी सांबाळले आणि गोंया राज्यान आमी जे रस्ते पळयता तुमीच पळयता की फोंड्या येवपाचे रस्ते पासून सगळे व्हडल्यो व्हडल्यो गोश्टी ते केल्या आणि हे जे प्रकल्प जे चालीक लायिल्ले हे सगळे सुधीर ढवळीकरांचे हात आशिल्ले. सुधीर ढवळीकराक हांव तुमकां एक मातसो बॅकग्रावंड दिता की हांव ल्हानपणाच्यान तांकां पळयता. म्हाका स्कुलाक बी पावोवपाक बी केन्ना ते जेन्ना सुरवातीक तेन्ना तेंचो वेवसाय चालू केल्लो ते म्हाका पावयताले आनी हाडटाले. म्हणजे म्हजे वडील सांगताले की ताका वचून पावय म्हणटा स्कुलान पावून म्हणजे केन्ना ते आसले तर आमचे बघितले ह्या तरेचे संबंध आणि आमच्या दोन्ही घराण्यांचे वेगळे तरेचे संबंध हा मंत्रीपद म्हणून न्हू. आणि मेन म्हणजे आयज उद्देश विकसीत भारताचे ते देशाचे प्रधानमंत्री तुम्ही आज काल पळयले आसतले. आयज इवन कलम 370 स्क्रॅप करपाक हांवें आमच्या महिलांक वचून दाखोवपाचो हांवें प्रयत्न केल्लो. काल 2000 महिलांक पळयल्ले आसा. फुडें आतां 3 दिसां भितर 8000 महिला पळयता आनी बेश्टे एक अनुभव म्हणून विचारपाचो प्रयत्न केल्लो तुमकां कशें लागलें. तेणी सांगलें आमकां एकदम बरें लागलें. आमकां नशिबान ना की आमी आयनॉक्सान येवन हांवें पिक्चर पळयतले पण तुमी आमकां संदी दिली. पूण संदीचो तो एक विशय वेगळो जालो पूण इतिहास कितें आशिल्लो देशाचो ह्या देशाक इंटिग्रेशन करपाक कोणी प्रयत्न केले आमच्या देशाचे प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदीजीनूच केल्लें आसा. म्हणून आयज काश्मीरान 370 सेक्शन स्क्रॅप करून आयज कोणी तुमी बी थंय वचून कितेंय करूं शकता वेवसाय करूं शकता. हे सगळें परिवर्तन करपाचें ते गेले 10 वर्सांत देशान आमच्या देशाचे प्रधानमंत्रीच्या माध्यमांतल्यान ह्यो गोश्टी घडटा. विकसीत भारताचो फायदो गोंयांत कसो जाला विशय खूब आसता. म्हाज्या मतदारसंघात बी विशय खूब आसतात आनी विशय हे सोडोवपाकूच जाय. आनी म्हाका दिसता तुमकां ह्या ज्या तरेचें नेतृत्व लाभलां केन्ना केन्ना नवीन तरेचें राजकारण जाता नवीन तरेचे लोक येता पूण तेजे नंतर सांबाळटा कोण मनशाक एकूच व्यक्ती सांबाळटा तें आमी समजून घेवपाची गरज आसा. आयज म्हाजी घरकान्नी आयज ते आमदार जाल्ले आसा पूण आमी धडपडटाले लीड काडपाक. आयज धडपडटा आमी मतदारसंघ सांबाळ्ळे पण तिणी गोंया राज्यान विधानसभेन इतिहास करून लोकांनी महिलांनी झाडून मतदान करून तिका भोवमतांनी तिका विधानसभेन धाडले. कित्याक तांकां नवें कितें तरी जाय आशिल्लें त्या काळार. म्हाज्या वडिलांन जें कितें केलें हें गोंया खातीर केल्लें आसा. कदंबा महामंडळ पासून तरेतरेचे गोश्टी हेका म्हणटा विकसीत गोवा म्हटल्यार विकसीत भारत. आयज मुख्यमंत्री म्हणटा स्वयंपूर्ण आत्मनिर्भर भारत आनी स्वयंपूर्ण गोवा हे सगळ्या गोश्टीक म्हत्व आसता. प्रत्येक नेतृत्वाक वेगळ्या तरेन आपलो राज्य चलोवपाचो तेंच्या मनान आसता. त्याच तरेन सुधीर ढवळीकराच्या माध्यमांतल्यान आपलो मतदारसंघ गोंया राज्यान तेंचो भरपूर अनुभव आहा. जे कितें घडपाक जाय जे कितें घडोवंक जाय तेणी करून दाखयल्लें आसा. आमच्या मतदारसंघान बी तेंच्या माध्यमांतल्यान जायत्यो गोश्टी जाल्ल्यो आसा. विकसीत भारताचो हे विकसीत भारत तुमी म्हणटले हे विकसीत भारत कितें म्हणटाय परत मिटिंग्स इतले लायता. आयज आमच्या आरोग्य क्षेत्रांत आमी म्हणूं शकता की विकसीत भारताच्या माध्यमांतल्यान आयज तुमकां 300 कोटीचो टाटा मेमोरियल बरोबर आमी हॉस्पिटल उबें करता. कॅन्सराचें दुयेंस इतलें वाडलां की आयज गोंया राज्यांतल्या लोकांक जर तुमी पळयल्यार की सगळे लोक धडपडटा की टाटा मेमोरियल हॉस्पिटलान वचून थंय ट्रिटमेंट घेवपाक. आनी जेन्ना दुयेंस घरान येता तेन्ना मनशाक कळटा की बाबा हे दुयेंस म्हणजे कितें कितलो त्रास ते सामान्य मनशाक जाता. जेन्ना म्हाका त्रास जाता ते तुमी समजूंक शकता की आमचे सादारणशे व्यक्तीक कितें जाता. आयज 350 कोटीचे हॉस्पिटल उबें जाता टाटा मेमोरियल बरोबर देशाचे प्रधानमंत्रीच्या माध्यमांतल्यान तेंचे इंटरव्हेन्शनान आमकां ते हॉस्पिटल गावला. गोवा मेडिकल कॉलेजाचे SSB हॉस्पिटल एक केंद्राच्या फंडांतल्यान आनी गोंय राज्याच्या फंडांतल्यान आमी ते उबें करता. आयज फॉरेस्टा खातीर बी कितले फंडींग येता ते थंयच्यानूच आनी तेंच्या माध्यमांतल्यान येता. हेकाच म्हणटा आमी विकसीत भारत. आयज टावन प्लॅनिंग डिपार्टमेंटांतल्यान नवे गोश्टी आमी फुडें व्हरपाक कारण सामान्य जनतेक गांवांत जो रावता तो मनीस तेजे पर्यंत तो फायदो पावंक जाय. फक्त श्रीमंताक न्हू
काय ठराविक वर्टिकल काय ठराविक सेक्शनाक न्हू, पण गरीब मनशाक बी दिसता की आपले राहणीमान सुदरूंक जाय, आपले घर आयज संख्या वाडल्या घरान ती घर वाडपाक हे सगळ्या गोष्टीक आमी वेगळे तरेन हे सिम्प्लिफाय करून लोकां मदीं व्हरपाचो आमचो प्रयत्न आसूंक जाय. आयज विकसीत भारत म्हणून केन्ना केन्ना हांव पळयता लोक म्हणटा चर्चा विरोधी पक्ष जेन्ना कितें म्हणटा, पूण एक लक्षांत तुमी घेवंक जाय, एका कितें तरी एक इतिहास आसा, एका तरी विधान आमचे प्रधानमंत्रीच्या मनान कितें आशिल्लें म्हणून आयज देशची प्रगती ह्या तरेची जाल्या की तुम्ही पळयता की अचानक एक दीस घडयता की इतले हजारांनी कोटीचे प्रकल्प प्रधानमंत्री वचून इनॉग्रेट करता. वंदे भारताचे ट्रेन केन्ना आमी चिंतलेले की वंदे भारत ट्रेन आमी ह्या तरेचे ट्रेन आनी ह्या तरेचे सोयी सुविधा आमकां गावतले. आयज केन्ना कोणी चिंतलेले की आमच्या परिसरात की अयोध्यान राम मंदिर जातलें. आमी केन्ना चिंतलेले की आमकां ह्या तरेचे नवे नवे गोष्टी जे देशाचे प्रधानमंत्री उल्लेख करता, महिला स्वास्थ्य देश म्हणून नवे काडला, म्हणजे प्रत्येक कडेन महिला ही शक्ती जी आहा ते घराचे थांबल्या आनी तिका जर आमी योग्य तरेचे सुरक्षीत आमी हेल्थ केअर दिवंक शकता आनी एक्सेसिबल हेल्थ केअर दिवंक शकता. हे वेगवेगळ्या गोष्टी उलोवंक गेल्यार आनी खूब बऱ्या लागतली, पण हे सगळ्या गोष्टी आमी लक्षांत घेतल्यार कितें घडटा, देशांत कितें घडटा, राज्यांत कितें घडटा हे पळयल्यार तुमकां खऱ्या अर्थान दिसतलें की खरें कितें तरी घडटा. म्हणून गेले 10 वर्सां देशाचें परिवर्तन आनी प्रत्येक भारतीय आमचे नागरीक आमकां आयज भायर गेल्यार एक वेगळो तरेचो मान गावता, भायर कोण कामाक गेल्यार ताका वेगळो तरेचो मान गावता. म्हणजे देशाचे प्रधानमंत्री खातीर हे सगळ्यो गोष्टी घडून आयिल्ल्यो आसा. आयज एक गोष्ट म्हणजे आयज हांगा येवपाचो उद्देश एकूच, लोकांची समस्या खूब आसता, लोकांची समस्या सोडवंक जाय, भुरग्यांची समस्या सोडवंक जाय, पण त्याच बरोबर तुमकां तुमच्या मतदारसंघान ह्या गोंया भितर जायते आमी कॅन्सर बेस्ड सर्जरीज आमी करूं शकता. आनी हे सगळें तुमकां सांगता कित्याक आयज उद्देश सांगपाचो आमची सिस्टर हांगा बसल्या, तिका खबर आहा की कितें कॅन्सराचे रोग म्हणजे कितें ते, आनी तिका आमी तिच्या तुमचे सगळ्यां कडेन आभार व्यक्त करता, कित्याक ती जें काम करता आनी ती जें पळयता आनी म्हाज्या घरान जे प्रसंग जाला ते तुमकां सगळ्यांक गोंयाभर लोकांक खबर आहा की कितें विशय आनी हे विशय कशे फुडें व्हरता. हे खरेंच म्हणटा की आमी आमच्या हॉस्पिटलांतले जायते केन्ना केन्ना लोक म्हणटा की असले गोष्टी घडना, ह्यो घडना, पूण जे कोण काम करता तांकां तेजें श्रेय दिवपाची गरज आहा. आनी हेकाच म्हणटा विकसीत भारत. तुमचें आरोग्य सांबाळप. प्रधानमंत्रीचे उद्देश कितें, ल्हानचो ल्हान मनीस तेज्या घरान त्रास जावं न्ही, ताका बरें सगळे सोयी सुविधा गावूंक जाय आनी इन शॉर्ट सगळे इन्फ्रास्ट्रक्चर शाळा पासून सगळे गोष्टी जाग्यार येवंक जाय, योग्य टायमार पाणी फेसिलिटी येवंक जाय. म्हणून अर्बन इन्फ्रास्ट्रक्चर माध्यमांतल्यान आमकां इतले कोट्यांनी रुपया गावतात जे आमी PWD मागीर हँडओवर करता, मागीर PWD मागीर ते ऑगमेंटेशन ऑफ वॉटर आनी बाकीचे गोष्टी करपाक फुडें सरतात. हांव चड वेळ आनी म्हाजे स्वभाव ना की चड भाशणां दिवप. तुमी पळयतात की हांव मातसो उगी आसता चडसो आनी म्हाजें काम हांव करत वयता फुडें. आनी योग्य तरेचे इन्फ्रास्ट्रक्चर तयार जाल्यार सरकाराचे जे उद्देश आहा की सरकाराचे उद्देश आहा की इन्फ्रास्ट्रक्चर तयार केल्यार रोजगार बी त्या इन्फ्रास्ट्रक्चरच्या माध्यमांतल्यान आमी तयार करून तुमच्या रोजगार आमी वेगवेगळे संद्यो आमच्या भुरग्यांक आमी तयार करूं शकता. जाय त्या लोकांचे आमचे मेंबर सेक्रेटरी आहा PDAचो आमचो रितेश, ताका खबर आहा म्हाजें काम करपाची पद्दत. हांव चड वेळ लायना, पण आयज घराचे कितें विशय आयले रेग्युलरायज करूं जाय, सोमतो रेग्युलरायज करून सोडून दिता. म्हाका कित्याक लास्टाक अशें जावं न्हय की बाबा फक्त श्रीमंत मनीस मंत्र्या कडेन वचून बसूं शकता आनी त्या गरिबाच्या घरार कोण तरी एक्शन घेता, हे बंद जावपाची गरज आहा. ते गरिबाक आदार दिवपाक म्हणून आमी हांगा बसल्या विधानसभेत आनी ह्या गरीब मनशाक आमी कशी आमी मदत करूं शकता. वेगळ्या इन्फ्रास्ट्रक्चर आयज रिडेव्हलपमेंटच्या माध्यमांतल्यान एक्सेसिबल हावजिंगाची पॉलिसी हांवें केली. देशाचे प्रधानमंत्री आहा तेंच्या ऑफिसाक धाडले आनी तेंनी पळयलें की आमी ज्या तरेन ओपन पॉलिसीज करता जे सामान्य जनतेक तेजो फायदो जातलो. मास्टर प्लॅन पोंडा केला आतां. मास्टर प्लॅन केल्या शिवाय तुमी डेव्हलपमेंट आनी इन्फ्रास्ट्रक्चर कशें करतले. कितें जाय तुमच्या शहरान तुमच्या मतदारसंघान तुमकां कितें जाय. वाळपयच्या भागात 100 कोटीचे आमी प्रकल्प घेतल्या, जे काही आमी ऑलिंपिक्स आयज आमी स्विमींग पूल घालता. म्हणजे गांवच्या भुरग्यांक बी दिसूंक जाय की पणजे शहरान जे फेसिलिटी आहा ते खेडेगांवांत बी पावूंक शकता. आनी हे फक्त देशाचे प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदीजी आनी विकसीत भारत आनी गोंय राज्याचे मुख्यमंत्री प्रमोद सावंतांच्या सहकार्यान ह्यो गोष्टी आमी फुडें व्हरपाक शकले. आयज ह्या तरेन राहणीमान सुदारपाक, मनशाची मनस्थिती बदलपाक, हे सगळे गोष्टीचेर आमी आनी तुमी एक जाल्या शिवाय आमी हे सगळे भाशणां दिवन उपयोग ना. पूण खऱ्या अर्थान तुमी जेन्ना पळयता की तुमच्या परिसरान ह्यो तरेच्यो गोष्टी आमी हाडूं शकता, घडोवं शकता, मग लोक बी मागीर विचार करता बाबा आमी एका निवडून हाडला पण हेज्याच माध्यमांतल्यान ह्यो गोष्टी आमच्या मतदारसंघान येता. आयज सुदीन ढवळीकराच्या मतदारसंघान
म्हाका संदी गावली मुख्यमंत्रीचे विचार आशिल्ले की हांवें वचपाक जाय आनी म्हाका बी बरें जालें कित्याक तो घरचो मनीस हांगा मागीर आनी जर हांगा फॉर्मेलिटी तर नासता आयज सुधीर ढवळीकर आसूं सुभाष शिरोडकर आसूं रवी नायक आसूं हे सगळ्यांक हांवें ल्हानपणाच्यान पळयल्लें आसा सुधीर ढवळीकर तो घरचोच मनीस आनी कितें आहा तेंचे आनी म्हाजे वडिलांचे संबंध एकदम वेगळे आहा ते संबंध कोणाक कळपाचे बी ना म्हाका बी कळपाचे ना तांकां दोगांकूच खबर आहा एकमेकाचे कितें संबंध आहा ते आनी मेन म्हणजे कितें अनुभव आनी मतदारसंघ सांबाळप मतदारसंघान लोकांक जाय तशी मनस्थिती तेंचे प्रमाणे तांकां कितें जाय तें दिवप म्हणजे तेंचे कडेन हांवें खुबशे गोश्टी शिकला घरोघर तो जेन्ना ल्हान ल्हान लोकांक मदत करतालो आनी जेन्ना लोकांची घरां बांदून दितालो लोकांक जे गरज पडटा त्यो आनी आमकां हे सादारणशी गोश्ट दिसता पण सोंपें न्हू हे करपाक जाय जाल्यार इच्छा शक्ती जाय आनी दानत जाय करपाक जाय त्या लोकां कडेन पयसो आहा पण ते करिना राजकारण करपाक म्हणून आमी राजकारण करिना आमी मनांतल्यान आमी काम लोकां खातीर सेवा करपाक जाय म्हणून तुमच्या फुड्यान आमी उबे आहा गव्हर्मेंट सर्वंट्साक बऱ्यापैकी रिएम्बर्समेंट हांव प्रत्येक गव्हर्मेंट सर्वंट दोळे धापून हांव सायन मारता कित्याक लास्टाक ते बी काम करतात तेंचे बी काम करता म्हणून आयज सरकार चलता आनी म्हणूनच ह्यो सगळ्या गोश्टींचेर लक्ष दिवपाक म्हणून देशाचे प्रधानमंत्री जे आमकां सांगता त्यो विशय घेवन आमी गरिबा कडेन वचपाचो आमचो प्रयत्न आमी करता आनी गरीब महिला गरीब आमची शशिका आमी जेन्ना म्हणटा तिका बी दिसूंक जाय की बाबा हे सरकार आपल्याचेर लक्ष दवरता हे सरकारा खातीर आपल्या घरान इतले पयशे आपले वाचता हे सगळे गोश्टी जर एनकम्पस केल्यार अर्बन मोबिलिटी पासून तुमी इन्फ्रास्ट्रक्चराचे विशय घेतल्यार पाण्याचो विशय घेतल्यार सगळ्या गोश्टी घेतल्यार हे सगळे विकसीत भारताचो एक मॉडेल आहा हे विकसीत भारत म्हणजे केंद्रांतल्यान जे पयशे येता ते राज्यान कसो फायदो जाता हे लोकां पर्यंत पावपाचो आमचो प्रयत्न आसूंक जाय त्याच बरोबर देशान आमी आत्मनिर्भर भारत जे देशाचे प्रधानमंत्री म्हणटा आनी गोंय राज्यान मुख्यमंत्री जे म्हणटा की स्वयंपूर्ण गोवा ह्यो गोश्टी आमी लोकां पर्यंत पावपाचो आमचो प्रयत्न आसता समाजान मतभेद न करता सगळ्या समाजाच्या लोकांक सगळ्या धर्माच्या लोकांक एकत्र आमी व्हरून फुडें व्हरपाचो आमचो प्रयत्न आसूंक जाय आनी प्रत्येक धर्माक दिसूंक जाय की हे सरकार जे काम करता हे योग्य काम करता आपल्याक तेजो फायदो जाता ह्या उद्देशान हे प्रोग्राम आयज हांगा आयोजीत केल्ले आसा आनी सुधीराक हांव परत एकदां विनंती करता की श्री ढवळीकराक की जे म्हाज्या खात्याचे कितें विशय संबंदीत आहा त्यो केन्नाय ताका खबर आहा की तेणी कितें एका शब्दान म्हाका सांगल्यार हांव ताबडतोब ते लक्ष न दिता हांव करून घेता पूण कितें आहा की तुमी मडकयच्या परिसरांत पयली मिटींग म्हाजी म्हणजे म्हाका संदी गावली येवपाक नाल्यार हांव तेंच्या घरा येता कधी मधून पण मेन म्हणजे कितें आहा की लोकांनी बी एक विचारधारा घेवन फुडें सरूंक जाय की बाबा हे विकसीत भारत आनी विकसीत भारताचे तुमी जर मायन्युटली एनालायज केल्यार आपल्या घरान फायदो कसो जाल्लो आसा आपल्या पंचायत क्षेत्रांत कसो फायदो जाल्लो आसा हे लोकांक मागीर कळटलें की कितें एक्चुअली जाल्लें आसा आनी कितें जावंक जाय तें तुमी तुमच्या आमदाराक आनी मंत्रीक सांगल्यार आमी ते एकमेकाक सहकार्य करून मुख्यमंत्रीचे सहकार्य घेवन त्यो सगळ्यो गोश्टी फुडें व्हरपाचो आमचो प्रयत्न आसलो हांव चड वेळ न घेता परत एकदां ह्या परिसराच्या सगळ्या लोकांक सगळे भाव भयण जे हांगा आयिल्ले आसा एकूच तुमकां सांगता की आयज भाग्य आमच्या देशाचें की नरेंद्र मोदीजी सारके आमकां प्रायम मिनिस्टर गावल्या आनी ह्या तरेचें नेतृत्व आमकां गावल्या जे आयज तेंच्या खातीर जे आमी कितें स्वप्न बी पळोवना की आमच्या देशाचो विकास ह्या तरेन जातलो तो विकास आयज आमच्या देशान घडोवंक लागला आनी आमकां एक अभिमान आहा की आमी भारतीय आमकां अभिमान आहा की आयज तेंच्या माध्यमांतल्यान ह्यो सगळ्यो गोश्टी घडटा आनी स्थानीक पातळीचेर तुमचें नेतृत्व हांगा आसा श्री सुधीर ढवळीकर